आमची फिरगज माउंट रोजारी संताकाट्टा या फिरगजीक सुमार 152 वर्सां जाली आनी म्हाका गोत्ता आसल्या प्रकार ही फिरगजींत पयले 70 कुटुंबां आसलीं, म्हळ्यार 70 कुटुंबां ह्या फिरगजींत आसलीं. तर आमची फिरगज पयल्याची ल्हान फिरगज जावन आसली आनी ती 70 कुटुंबाक बसका बसोवंक मागणें करूंक इस्काळ आसले. आज 70 जावन सुमार 700 कुटुंबां 700 कुटुंबां ह्या फिरगजींत आसात आनी दिसान दीस म्हयन्यान म्हयने वर्सान वर्साक ही कुटुंबां वाडूनच वतात. ते देखून मुख्य आनी 5 वर्सांनी खंडीत जावन आमची माउंट रोजारी फिरगज 1000+ जाता. 1000 कुटुंबाच्या चड हांगासर वस्ती करूंक ह्या आमच्या संताकाट्टा कल्याणपूर परिसरांत लोक येवन आसात. त्या देखून आज आमी आणकी मुखार 200 वर्सांचे प्लॅनिंग केलां. कित्याक म्हळ्यार इस्कळ जायजे सकयल कुटुंबां येवन एकच पाक्याच्या सकयल रावन देवा लागीं मागच्या खातीर मीस भेटावच्या खातीर आमी आज ह्या इगर्जेची कॅपेसिटी लागीं 1500 लोकांची आसा. ह्या 1500 लोकां खातीर ही फिरगज आज उबें केला आनी ह्या फिरगजीचे टोटल खर्च आमच्या सौर फिरगजगारांनी हात भरून कुमोग केला. तांच्या कुमकेंत आज ही फिरगज येदी व्हडली जावन हांगासर उबें जाला. भाळ संतोश जाता, आमकां मस्त संतोश जाता. कितल्या म्हळ्यार फिरगजगारांचो कुटुंबागारांचो सहकार मस्त आसा आनी एक व्हडलो संतोश कितें म्हळ्यार ह्या फिरगज मंचा खातीर आमी खंयी भायर गांवां वचोना आनी खंयचेय आमचे उडपी प्रांत सोडून भायर कोणा लागीं आमी पयशे मागोवंक वचोना. कित्याक म्हळ्यार सगळे कुटुंबाचो सहकार दिल्ल्यांत आमकां वचों जाय म्हूण बगोना. मागीर आमचो विगार बाप आसा, ताणें मस्त मिनत काडला. तशेंच आमचे गोळी मंडळी सदस्य तशेंच फिरगजगारां सगळें जायतली मिनत केला आनी मस्त लोकांनी दीस रात हांगासर काम करून आवधीच्या की पयले आमी 3 वर्सां म्हणली, लेकीन आज पावणे 3 वर्सांतच ही फिरगज तयार जाला म्हणून आमकां एक बारी गर्व आसा, एक हेम्मे आसा. त्या देखून आज लोक हरिने हांगा फिरगज पळोवच्या खातीर येतात आनी सगळ्यांच्या तोंडार एकच आसात, बारी सोबीत जाला, बारी बरें जाला. असली फिरगज सादारण मस्त वर्सां तेंपा उपरांत आमी पळोवची म्हणून लोकांची एक उतार आसा. देखून ते बरें आयकतना आमकां आमच्या फिरगजगारांक मस्त खुशी जाता. कित्याक म्हळ्यार देवान आज ही माउंट रोजारी फिरगजीक मस्त उंच उबारला म्हूण हांव चिंता. एका कालार हांगासर लोक म्हणटाले सकयल इगर्ज वयली इगर्ज म्हणून. आज ही फिरगज जाल्ल्या उपरांत लोकांच्या तोंडार एकच आसता, मिलार साहेबींची फिरगज, रोजारी साहेबींची फिरगज म्हूण आमकां आयकूंक मेळटना आमकां व्हडलो संतोश भोगता म्हूण हें सांगूंक हांव अपेक्षिता. आनी कितें जाल्यारय आमचे संताकाट्टा हे परिसरा दिसान दीस वाडूनच येता शिवाय कुटुंबां सडीत जावन येता शिवाय उणें केदींकच जायना. आनी मुखार 200 वर्सां म्हणसरी आमच्या लोकांक कांय त्रास जावचे ना तितले घटमूट इगर्ज आमी बांदला. आनी हे इगर्ज बांदच्याक एक अवकाश आयच्या जनरेशन आज ह्या आमकां दिला आनी हो अवकाश कोणाकय मेळचो ना मुखार 200-300 वर्सां पर्यंत. कित्याक म्हळ्यार त्या देखून सगळ्यांनी उक्ते मनान आमकां ह्या फिरगज बांदच्या खातीर दान दिलां. ताका सर दानीचे हांव उपकार बावडटा आनी देव तांणी कितले मापान दिला ताज्या की लाखांनी मापान तांकां देव दिवं दी म्हूण ह्या टायमार ह्या वेळार हांव देवा लागीं प्रार्थिता.